डिस्कावंट दिवना तितलो डिस्कावंट आयज हांगा दिल्लो आसा. 10 रुपया नाल्ल केल्लो आसा. सारपाचें आसा म्हणल्यार गोंयांत नाल्लाची कमी ना. हे होर्डिंग चालू आसा, कोकनट माफिया चालू जाल्ले आसा. हांव सदांच म्हणटा की भुरग्यांक न्ही, कितले तरी भुरगे आसा आमचे गोंयचे, तांकां युथाक न्ही खंय तरी ट्रेनिंग दिवपाक जाय सरकारान आनी पाडेकारांची पगारूय मेळटलो आनी गोंयच्या लोकांक नाल्लूय मेळटलो. We are against coconut from Sri Lanka. अरे नाल्ल म्हणल्यार आमचे श्रीफळ, देवाक पांय पडटा जाल्यार नाल्ल जाय. आयज हळदी कुकूम चालू आसा, नाल्ल जाय. घरात आमकां व्हडली मट्टन आनी बिर्याणी नाका, आमकां फक्त हुमणाची कडी, शीतकडी मेळ्ळ्यार व्हडलें, भाजयेक नाल्ल घालपाक मेळ्ळ्यार पुरो. आयज खंय तरी बायलेच्या पोटाक चिमटो आयिल्लो आसा, कित्याक बायल एक घराची मिनिस्टर आसता आनी बायलेचे बजेट हालिल्लें आसा. हांव मागता जाता तितले बेगीन बाब पर्रीकर, जाता तितले बेगीन बाब एग्रीकल्चर मिनिस्टर आमचो विजय सरदेसाय, जाचो सिंबॉलूच आसा नाल्ल, तेणी मातशें गोंयकारपण सांबाळपाक जाय म्हणटा. तेणी खरें गोंयकारपण सांबाळपाक जाय जाल्यार येवन गांवा गांवांनी आमी भोंवला, लोक रडटात, लोक शिणटात आनी लोक खरेंच बेजार आसा. जाता तितले बेगीन सबसिडीचेर आमी कशें आयज केल्ले आसा तशें सबसिडीचेर आमकां नाल्ल, गोंयकारांक नाल्ल दिवचें म्हूण आमी ह्या सरकारा कडेन, जीपी सरकारा कडेन आमी अपेक्षा करता. हे नाल्ल आमी इतल्याच खातीर दिल्ले आसा की आमचे कडेन नाल्ल खूब आसा म्हणून अशें दिवंक ना, तर आमी ह्या सरकाराक दाखोवंक सोदता की आयज नाल्लाची तशी गोंयान अवेलेबिलिटी खूब आसतना सुद्दां आयज सरकारान ही नाल्लाची इतकी रेट कित्याक केल्ली आसा हेजे आयज सरकारान जनतेक जाप दिवची पडटली. जाल्यार ह्या नाल्लाची इतकी दर आयज सरकारान कित्याक वाडोवन दवरलेली आसा आनी हो नाल्ल तेंच्यांनी कोणाक सप्लाय केल्लो आसा हे उघड करचे.